आनंद बाब, तू या श्रमधाम ही येवजण जी माननीय सभापतीन फुडें व्हेला तेतूक तू कसो जोडलो गेलो? बरो प्रश्न केलो तुम्ही. जे का रांजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोच साधू ओळखावा दैव तेथेची जाणावा हे संतवचन असा. आज हे श्रमधाम करता असताना सराकडे कितलीशीच वर्साचो संबंध असताना आम्ही गेले सातत्यान ह्या श्रमधामाच्या कॉन्सेप्टा खातीर सर जेन्ना जेन्ना आपयतालो तेन्ना काणकोणा वचपाचो एक आमकां सराच्या प्रेमा खातीर संधी मेळ्ळी. जे आमी पळयलें श्रमधाम हो गोंयचोच न्हय तो देशभरांतलो एक युनीक कॉन्सेप्ट आसा आनी सरान हें केल्लें आसा. सरा सारको मनीस राजकारणी समाजकारणी अशा तरेचें हें एग्जाम्पल सेट करता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा याची देही याची दोळा हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमच्या आयुश्यांतलें हें एक बरी गजाल आमी जेन्ना सर करता आसतना आमकां दिसलें की आमी आमच्या लोकां खातीर कित्याक करचें न्ही. आनी सरांचेर आमच्या ह्या पिरयोळ मतदारसंघातल्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याचेर विशेष अशें प्रेम आशिल्लें आनी तें आसतलेंय बी. सो सरा कडेन आमी जेन्ना हें म्हटलें की आमकांय अशी खूब गरज आसा आदारवड जाय अशें आमच्या हितूर पिरयोळांत सरान कशाचोच विलंब न लायता कसलेंच कितें न पळयता आसतना म्हटलें की तुमी जर आसा जाल्यार पिरयोळान आमी 7 घरां किंवा तुमकां जाय तीं घरां घेवया. आमी आमची सगळी टीम एकठांय येवन ठरयलें की ह्या प्रकल्पाक सराक खान्याक खानो दिवन आमी हातभार लावया. आनी सराच्या आमच्या विनंतीक मान दिवन सरान आयज 7 घरां घेतिल्लीं आसा. काणकोण खंय आनी पिरयोळ खंय सराचो इतल्या पयस येवन करपाचें एकूच काम आसा की मनशांतल्या गरीबांतल्या गरीब मनशाची मदत करची आनी आमकां हेंच जाय आशिल्लें. त्या खातीर आमी सराच्या ह्या श्रमधामाक जोडलेले आसा. तू एक सरकारी अधिकारी इतले आसतना हे कामाक तू कितलो आपलो टायम दिता आनी तुजे बरोबर कितले वांगडी हांगा आसात जे ह्या श्रमधामाक ताणें पूर्ण वाहून घेतलेले आसा? हांव एक सरकारी नोकर सिव्हिल इंजिनियर म्हणून PWD खात्यान काम करता नॅशनल हायवे. पूण म्हजें तें सरकारी नोकरीचें आनी तें ऑफिसरपण सगळें कडेक दवरून आमी अशें ठरयलें की आमच्या बरोबर जे सगळे 60-70 जाण आसा आमचे सगळे फ्रेंड्स आमचे सगळे कार्यकर्ते भाव निर्माण करून आमी सगळे आयज ह्या 7 घरांक मेळून मिनिमम 70 जाण कार्यकर्ते ह्या पिरयोळ महालांतले ह्या सराच्या श्रमधामाचे व्हॉलेंटियर म्हणून काम करपाक फुडें सरसावल्ले आसा. आतां ही 7 घरां जातली ताजे उपरांत आनी चड घर बांदपाची तुमचो मनोदय आसा काय कितें ह्या पिरयोळाक? 7 घरां जाता जाता ह्या पिरयोळ मतदारसंघात अशी क्रांती जातली हो म्हाका आत्मविश्वास आसा की जशे आज सराचे सगळे कार्यकर्ते व्हॉलेंटियर इतले पयसले म्हणजे तितून इंजिनियर आसतले टीचर आसा बरे शिक्षीत लोक आसा हे सगळे व्हॉलेंटियर म्हणून ह्या कार्यक्रमाशी जोडलेले आसा. हांव निश्चित सांगूंक सोदतां की ह्या पिरयोळ मतदारसंघातल्यान सराच्या बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाचे व्हॉलेंटियर म्हणून मिनिमम 400 ते 500 कार्यकर्ते येणाऱ्या वर्सभरान निश्चितच जोडले वयतले आनी त्यांच्या आदाराचेर सराच्या आशिर्वादान येणाऱ्या हांव म्हणटा 10 वर्सां खातीर पिरयोळ मतदारसंघान ह्याच कॉन्सेप्टाचेर राजकारणाची खंयची भुमिका कोणाची आसूं पण सामाजीक कार्य नरसेवा ही नारायण सेवा ही फुडें दवरून आमी अशें पिरयोळान एकूय घर दवरचें ना जेच्या घरान मातयेची जमीन आसा खंय तरी लिकेज आसा मातयेच्यो भिंती आसा सगळ्यो आमी रिनोवेट करून तांकां सगळ्यांक सुसज्ज अशें करून तेंचें लायफ वयर हाडपाचो प्रयत्न सराच्या आशिर्वादान आमी करतले.